नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबराचित्रात तुमका सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोयच्यो मुखेल खबरो. मये गांवचो स्थलांतरीत मालमत्तेचो प्रश्न सुटावो करपाक येता त्या 19 डिसेंबरा आदी निर्णय. मुखेलमंत्र्यान सभाघरात दिल्या माहिती. वास्को रेल्वे पुलिसांनी वास्को पुलिसाच्या मजतीन दिल्ली सावन गोंयांत येवपी रेल्वेच्या केल्ल्या तपासणेत देसी बनावटीची पिस्तूल जप्त केले. आणि येता त्या डिसेंबर 2014 मेरेन गोंयांत 24 तास उदकाचो पुरवठो जातलो. भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर. आता खबरो विस्तारान. मये गांवचो स्थलांतरीत मालमत्तेचो प्रश्न सुटावो करपाक येता त्या 19 डिसेंबरा आदी निर्णय घेतले. जाय जाल्यार वट्ट हुकूम काढून हो प्रश्न 19 डिसेंबरा आदी सुटावो करता. येता त्या विधानसभा अधिवेशनात हे विशींचे विधेयक मंजूर करून घेतले अशी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी काल विधानसभेत जाहीर केले. मयेचे स्थलांतरीत मालमत्तेचो प्रश्न 19 डिसेंबरा आदी सुटावो करचो अशी मागणी आमदार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी लक्षवेधी सुचोवणे वरवीं केली. गोय मुक्त जावन 53 वर्सां उपरांतूय मयेच्या लोकांक जमनीचो मालकी हक्क मेळना. देखून मयेकारांनी आता परत एक फावट आंदोलन सुरू केला. सरकारान उत्तर दिल्ल्या प्रमाण येता त्या 19 डिसेंबरा आदी मयेकारांक न्याय दिवचो अशी मागणी आमदार सावंत हांणी केली. People of Mayem that in spite of assurance given by the Honorable Chief Minister that the land problem of ownership of the land in the village Mayem will be solved by the 19th December, but the same is not resolved till date. The steps the government intend to take to resolve the issue. The government is fully seized the problem faced by the villagers of Maya and is confident of finding a solution to the vexed issue of evacuee property of Maya at the earliest. It also needs to appreciate that our government, in view of difficulty faced by people of Maya to get the benefit of Munkari Act, had amended the Goa Administration of Evacuee Property Act 1964 for extending the above said benefit in year 2001. However, in spite of these amendments, the revenue authorities could not issue any orders under Goa Daman and Diu Munkari Act 1975, perhaps as the name of Government of Goa was appearing in occupant column Form 1 and 14. As such, to facilitate mutation of such property, the government has issued directives to custodian of evacuee property to move application under Section 103 of the Land Revenue Code for deleting the name of Government of Goa from occupants column of Form 114 and incorporating the name of evacuee property. In pursuance to above, the custodian of evacuee property has filed the application before Deputy Collector of Bichore Taluka on 12/12/12, and the process of correction of the name is in progress. The government, through the committee formed under the Chairmanship Law Commission with the mandate to solve the vexed evacuee property issue in legal, sustainable manner, is in constant parlance with all the stakeholders for finding an amicable solution. Recently, the 6th meeting of the said committee was held on 30/8/2013. The said committee has taken on record the bill drafted by Maya Bhu Vimochan Nagrik Kriti Samiti, and the same is under examination. Though the issue is complex and taking existing judicial matters before various courts into consideration, the exact time limit cannot be given, but the government will take every possible step to provide a solution at the earliest. Government therefore assures the people of Maya not to have any kind of fear. कितें जातलें कशें जातलें हाजेर एक निर्णय हो 19 डिसेंबराच्या पयलीं घेवन मेकळे जाता. वास्को रेल्वे पुलिसांनी वास्को पुलिसाच्या मजतीन दिल्ली सावन गोंयांत येवपी रेल्वेच्या केल्ल्या तपासणेत एका बेवर्शी बॅगेत देसी बनावटीचे पिस्तूल जप्त केले. गोंयांत मोठ्या प्रमाणात पिस्तुलांची तस्करी जावं येता असो दुबाव पुलिसांनी उक्तायला. ह्या संदर्भात फुडली चौकशी चालू आसा अशी माहिती पुलीस उपनिरीक्षक जोसेफ शॉरीफ हांणी दिल्या. वास्कोच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट. Today morning what happened was, as a daily routine checking goes on when the trains arrive at Vasco Railway Police Station, our staff deployed along with the railway police force, they check the trains. When the trains come and halt at Vasco Railway, that's the last point that they come. When the routine checking was going on, our staff along with the railway police found an abandoned bag. On checking, they found some clothes in that, and there was a country-made pistol with 6 live rounds and another 4 rounds, which were left abandoned in the train. Now we are checking and seeing from where
the bag came or who was carrying the bag. Further investigation is in progress. दर एका मनशाक 24 तास उदकाचो पुरवठो करपाक दिसपट्टे गांवगिऱ्या वाठारांनी 150 लिटर जाल्यार शारात 200 लिटर उदकाची सोय सरकाराक करची पडटली अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. येता त्या डिसेंबर 2014 मेरेन गोंयाक 24 तास उदकाचो पुरवठो जातलो अशें तांणी मुखार सांगलां. We require 24/7 to give every person minimum 150 liters in rural area and around 200 liters in urban area. And I am proud, Vasco, assistant engineer, who started doing and working towards that, because I am not getting any complaint from Vasco side now. These days I have not got. Now regarding second issue is very important regarding turbidity. Channa Union Ministry says that we are doing very well and we are at highest level of supplying tap water to the households. Channa we have to control all the factors. Very important. That is, one is pH and second is turbidity. Turbidity एकदा तुमका कंट्रोल जायना. कित्याक जायना? प्लांट इंजिनियर्स आमच्याकडे सगळे तरेचे इंजिनियर आसा. प्लांटार मेकॅनिकल इंजिनियर आसा, इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आसा, केमिस्ट आसा, असिस्टंट केमिस्ट्री म्हाका दिसता प्लांटार आसा. आणि इतले आसतना आणि प्लस सोसायटीचेर म्हाका दिसता शिफ्टिंग चार्ज आसता. आणि इतले असताना why in some of the cases turbidity is not controlled? There are reasons. You should find it because you are the engineers. You are not a layman. Layman अशें ताणे लक्षात हाडून चलता, पण इंजिनियर जेन्ना आसता तेन्ना ताजी ड्युटी म्हणजे एक म्हणजे इंजिनियर जाल्या नंतर पयलीं लक्षात दवरपाक जाय की तो 24 तास काम करता आनी ताणें इंजिनियरूच जावचें न्ही. आनी ताणे एक लक्षात दवरप जे काम पडटा तें ताचें. फाल्यां सकाळीं एक कडेन कॉन्क्रिटींग चलता आनी पंप म्हणलो जाल्यार वेळ पडल्यार खेचपाक सुद्दां ताणें जाय. हांव म्हणना तुमी करा म्हणून तें, पूण तें कंपल्सरी आसा बिकॉज ही इज अ इंजिनियर. आमी म्हणपाचो साधारण एंड ऑफ डिसेंबर 2014 वी वॉन्ट टू गिव गोवा 24/7 water supply, and of which along with me all my team is working. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स.
विसवा उपरांत तुमकां येवकार. येता त्या विधानसभेत अधिवेशना मेरेन गोवा डेअरी दुधाचे मोल उणें केलें ना आनी उत्पादन वाडोवपाक यत्न केले नात जाल्यार ही डेअरी सरकार ताब्यात घेवपाक गंभीरपणान विचार करतले अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी विधानसभेत उलयतना दिले. आमकां अजून रिक्वायरमेंट आसलो 3.5 लाखां पर्यंत आसा. वाय डोंट वी चेक ऑल दोज भायली डेअरी ज्यो येतात तांकां खंय तरी आमी मॉनिटर करपाक मेकॅनिझम आसपाक जाय. हाऊ मच मिल्क दॅट इज बीन प्रोड्यूस आउटसायड अँड इम्पोर्टेड इन गोवा ताचेर खंय तरी मेकॅनिझम आसपाक जाय. ताचेर जर टॅक्स केले जर जायत आमकां भायर व्हरचें पडचें ना. गव्हर्नमेंट सबसिडीज आनी सपोर्ट प्रायस दिवन आमी मिल्क वाडयतात आनी मागीर ते भायर वता. भायर येता ते हांगा चड जाला म्हणून न्हय. भायर येला म्हणजे तांकां प्रोसेसींग करपाक येना. तांच्यांनी घेत रावले दूध ताची 1,20,000 कॅपॅसिटी आहा. दे कांट सेल बिकॉज दे हॅव प्रायस देमसेल्फ व्हेरी हाय. ते लूट मारता. तांचो ओवरहेड इतलो जाला. परत हांव सांगीत आसा तांचो आतां एक्शन घेवचें पडटा. तांचो ओवरहेड इतलो जाला. नन ऑफ देम आर रियल मिल्क हे प्रोड्युसर. मोस्ट ऑफ देम आर फॉर नेम सेक सम मेंबर्स ऑफ द मिल्क सोसायटी. कोणें दूध काडला जाल्यार हांव नकळो. ह्या डेअरीचेर वचपी डायरेक्टर पसून जे आसात ते मिल्क प्रोड्युसर आसनात. ते कोणाला तरी मिल्क घेवन घालतात आनी दे बिकम अ चेअरमॅन ऑफ द सोसायटी अँड दे गो ऑन द बोर्ड. सांगता रे तेच सांगता. त्यामुळे तांचो इंटरेस्ट आहा पळय तो भायल्यांच्यान टँकर हाडपान आसा. तांकां हांगा जाल्ले मिल्क हे करपाची ग्रो करपाची इच्छा व्हडलीशी दिसती पडना. दे आर नॉट गियरिंग अप. तांकां फीड हाकात KVI स्किमी सकयल 17 कोटी दिले. 3.5 कोटी लॉस जाले म्हणटा. तांकां चलोवंक जमना जाल्यार गव्हर्नमेंट चलयतले. वी वील वर्क इट आउट. तांकां चलोवंक जमना जाल्यार. आनी डेअरी चलोवंक जमना जर तूं वी आर रेडी. आय हॅव ऑलरेडी कॉन्टॅक्टेड एक्सपर्ट्स इन दॅट फील्ड and I am ready, we are ready to take over the dairy and improve the quality. साळगांवा घर फोडून चोरी केल्या प्रकरणात कलंगूट पोलिसांनी उडपीच्या नागराज शेट्टी उर्फ गोपाळ गणेश नादीर आणि ताचे बायलेक अटक केल्या आणि तांचे कडल्यान अमेरिकन डॉलर, ब्रिटिश पाउंड, भारतीय चलन आणि हेर वस्तू मेळून सुमार 3.5 लाखाचो मालवत जप्त केला अशी माहिती PRO जॉन आगियार हांणी दिल्या. कलंगूटच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. कलंगूट पोलिसांनी काल गोपाळ गणेश नादर ह्या सस्पेक्टाक अरेस्ट केलो. वॉज इन्वॉल्ड इन हाऊस ब्रेकिंग अँड थेफ्ट आणि ड्युरिंग इंटरोगेशन अशें लक्षात आयलें की ताजे बरोबर एक लेडी आशिल्ली. सो पुलीस इन्वेस्टिगेटेड अँड तांणी दे झिरोड ऑन इन दॅट लेडी अँड दे अरेस्टेड दॅट लेडी. विजयलक्ष्मी नागराज शेट्टी म्हणून ती बरें आपूण तिणें एडमीट केलें की आपूण आनी आपलो घोव तो वयर सांगला पळय हांवें दोगांनी मेळून 13 तारखेर सप्टेंबराच्या तांणी दे हॅड कमिटेड हाऊस ब्रेकिंग अँड थेफ्ट एट सालिगांव. जातून सोनी सायबर शॉट कॅमेरा, एक JVG हँडीकॅम, $US $500, मागीर ऑस्ट्रेलियन डॉलर 3000, ब्रिटीश डॉलर्स 1500, ब्रिटीश पाउंड्स 1500 आणि सिल्वर ज्वेलरी वर्थ ₹6000 ही हाज्यो तांणी थेफ्ट केल्ले, चोरी केली. सो पुलीस हातून इन्वेस्ट करता हे जोडयेचो ताणें आनी कितें कितें ताणें केलां आसूं आनी कितें आसा तपास चालू आसा. हुबळी, शिमोगा, मंगळूर बाकीचे जे पुलिसांनी जे जे खंय आशिल्ले ते चवकशी चालू आसा त्याची. आनी देव रेजिस्टर्ड एन ऑफेन्स. आमचो कलंगूट PI निलेश राणे अंडर सुपरविजन ऑफ SP नॉर्थ गोवा प्रियंका कश्यप आणि हे इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें आसा. आणि ऑफेन्सीस हॅव बीन रजिस्टर्ड. ऑफेन्स हॅज बीन रजिस्टर्ड अंडर सेक्शन 457 380 IPC, CR 237 2013 कलंगूट पुलीस स्टेशन. वैजकी सेवा दिवप्यांचेर हल्लो करप्यांक ख्यास्त दिवपाची तरतूद आशिल्ल्या विधेयका सयत 4 सरकारी विधेयक मेळून 5 विधेयकां शुक्रारा विधानसभेत मांडली. वैजकी सुविधा मेळपी सुवातांचेर हल्लो करून मालमत्तेचें लुकसाण करप्यांक तशेंच तातूंतल्या दोतोरां सयत कर्मचाऱ्यांचेर हल्लो करप्यांक ख्यास्त दिवची अशी विधेयक भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी मांडले. 2013 चे विधेयक क्रमांक 24 गोंय चिकित्सा सेवा कर्मचारी आणि चिकित्सा सेवा संस्था हिंसा आणि मालमत्तेक हानी वा लुकसाण जावचे पासून आबंद विधेयक 2013 मांडपाची हांव परवानगी मागतां.
गोवा चिकित्सा सेवा कर्मचारी आणि चिकित्सा सेवा संस्था हिंसा आणि मालमत्तेची हानी जावपा पासून प्रतिबंध विधेयक 2013 सभागृहांत मांडपा खातीर अनुमती दिवची असो मुद्दो आसा. तांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, तांकां मान्य नात आनी ना म्हणचें. हय म्हणटाल्यांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाल्यांचें म्हणणें मान्य जालें. हे विधेयक मांडपा खातीर अनुमती दिल्ली. माननीय सभापती, हांव विधेयक मांडटां. हे विधेयक सभागृहांत मांडलें. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Crafts fair and exhibition display demonstration and sale of exquisite crafts brought by the craftsperson of northeastern states. Crafts on display: cane furniture, hand-printed woven textiles, saris, bed covers, embroidery, wood carving, terracotta, jewelry, art metallic ware, jute items and many more. From 3rd October to 28th October, 10 a.m. to 9 p.m. including Sundays. Major credit cards accepted. At Goa Kshatriya Maratha Samaj Hall, opposite New Majestic Hotel, behind Sunday School, Porvorim, Goa. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना, पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Porvorim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 1149. विषया उपरांत तुमकां येवकार. मुस्लिम भावाच्या निमतान गोरवाची कत्तल करूंक परवानगी दिवची अश्यो मागण्यो मुस्लिम भाव आमदार आनी सरकारा मुखार करतात, पूण सरकारान तांकां कशीच परवानगी दिवची न्हय अशी मागणी खुबशा हिंदू संस्थांनी केल्या. दिवचलीच्यान सुदेश मेळकाराचो रिपोर्ट. सुरक्षा अभियानातर्फे ही आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स आयोजित केल्या. विशेष करून परतून आमचे काय मुस्लिम बांधव जे असतात ते ईदाच्या निमतान आमकां गोरवांची कत्तल करपाक दिवची आणि सार्वजनीक कत्तल करपाक दिवची किंवा सरकारान दिवची आमची व्यवस्था करची अशा प्रकारची निवेदनां आमदारांक आणि मुख्यमंत्र्यां कडेन आयज ते करतात. तेन्ना सरकाराक आणि त्याच बरोबर ह्या संपूर्ण सगळे ज्यो कितें ऑर्गनायझेशन्स आसात तांकां चलपा खातीर कायदे आणि कायद्याची बाजू आणि एकंदर गोंयांत सध्या पार्श्वभूमी कितें आसा ते सगळ्यांक कळची आणि सरकारान खंयच्याच प्रकारची चूक करची न्हू म्हणून आणि सगळ्या जनतेक सुद्धा हेची म्हायती जावपाक जाय म्हणून सरकारान आमच्या सारख्या सेवाभावी संस्थांक मदत करपाची सोडून सरकार संपूर्णपणे ट्रेडर्सांच्या सायडीन रावन आपणाक गरोवा कुंजरोवाची भूमिका घेता. सो हे खंय तरी सरकारान सोडपाक जाय, कित्याक ह्या सरकार पासून आमकां अपेक्षा आसा की सरकार गोवंश रक्षणा खातीर स्वता जावन जरी करिना तरी कोण जर संस्था फुडें जाल्यार संस्थेक तरी मदत करतले अशी एक आमची अपेक्षा आसली. गोरवां जी आसा ते बैल कातर दुकून पोट 4 ट्युरिस्टांची पोटां भरता आनी 4 हॉटेलां चलता म्हणून सरकारान गोंयकारांचेर आनी गोप्रेमीचेर अन्याय करचो न्हू. आयज ती भूमिका सरकारची स्पश्टपणे कळत जाणवता आमकां म्हणून हे निवेदन तुमच्या माध्यमांतून आमी मांडटा. तेन्ना सरकारान संपूर्ण कायदेशीर बाजू पळोवची
त्याचबरोबर व्यावहारिक बाजू ही पळोवची आणि त्याचबरोबर धार्मिक बाजू जी आसा ती सुद्धा सरकारान पळोवपाची गरज आसा आणि धर्माच्या नांवासकट जर कोण आज्ञानी करूंक सोदता आणि जर समाजातली तेढ जर वाडूंक सोदता तर ताका समज दिवपाचें काम सुद्धा सरकारचें आसा. कोयराची समस्या सुटावी करपाच्या हेतान मडगांव पालिका घरातूच सुको आणि ओलो कोयर वेगळो करपा विशीं लोकां मदीं जागृताय करतले. उपरांत जानेवारी सावन घराघरातलो कोयर एकठांय करपाक सुवात करतले अशी माहिती मुखेल अधिकारी दीपाली नायक हांणी दिल्या. ही मोहीम 16 ऑक्टोबरा सावन सुरू करतले अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. DME ऑफिसांतल्यान डायरेक्शन आयिल्लें की आतां आमी अवेरनस प्रोग्राम हातान घेवपाक जाय. MSW 2000 रूल 2000 आमी एक्झिक्यूट करपाक जाय वीच इज नॉट एट एक्झिक्युटेड. म्हणून हांवें कितें केल्लें आज आमचो जो कन्सल्टंट DMA ऑफिसान अपॉयंट केल्लो गौरव पोकळे ताका हांगा आपयला आणि कावन्सिलरांक सगळ्यांक ताजे पॉवरपॉयंट प्रेजेंटेशन दाखोवन आमी तांचे भितर अवेरनस हाडला. कित्याक आमी पयलीं जाणा जावपाक जाय कितें एक्झॅक्टली तें आनी देन वी वील एबल टू डिलिव्हर इट टू द पब्लीक. लोकांक सांगपाक मेळटलें वॉर्ड वायज सांगपाक मेळटलें आनी तांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसात की तुमी तुमच्या वॉर्डान ग्रूप हाजे म्हणजे कॉर्नर मिटिंग्स घेयात किंवा एक हॉल हे करून मिटींग करात आणि तांकांय अवेरनस प्रोग्राम करात म्हूण सांगलें आसा. 16 तारखेच्यान हांव म्हज्या लेवलाचेर म्युनिसिपालिटी वील बी हॅविंग वन प्रोग्राम 16 तारखेक आणि मागीर हे सगळे वॉर्डाचे तांणी आमकां 20 तारखे पर्यंत प्रोग्राम चार्ट चॉकआउट करून दिवपाक जाय. प्रत्येक कावन्सिलरान आपली प्लेस वेन्यू टायम आणि आपल्याक कोण कोण कशें स्टाफ सेग्रिगेशन जाय तें आमकां बरोवन दिवपाक जाय. मागीर हांव त्या प्रमाणे तशें तांकां अलॉट करतलें आनी तांचे प्रोग्राम जातले. आनी तांकां हांवें टायम 30 ऑक्टोबर पर्यंत दिल्लो आसा. जाल्यार तांणी एक वीक वाडोवं येता. एक 5 तारखे पर्यंत नोव्हेंबराच्या तांणी सगळें कंप्लीट करपाक जाय. तारीवाडा पिळगांव हांगासर रेंव काडपाच्या यत्नान आशिल्ल्या 2 कामगारांक पुलिसांनी अटक केली. सोमनाथ पासवान आणि जून 7 आशिल्ल्या दुबावितांची नांवां आसा. ब्रेस्तारा रातचे 1:30 लिपोवन रेंव काडपाचो यत्न तांचो चल्ला असो दुबाव येताच आदले पंचायत सदस्य महादेव वेंगुलेकर हांणी पुलिशेंत कागाळ केली. तुळशीदास वेंगुलेकर हे राती व्हडे आमी 12:30 रातच्या आड येयला. ती तो रेंवेक गेल्ले रेंव म्हणजे 12 भितर लोक आसले म्हणजे आमी तांकां बाबा खंय गेले आमी रेंव काडूंक गेले. तर व्हडे कोणाचें सांगलें तें नांव सगळे फाट्याचें आपले व्हडे आनी आमकां मालकान धाडलेले. थंयसर तांकां आमोण्या तांकां रेंव काडून दिवंक ना तेंच्या व्हड्याकारान थंय धांवडले तांकां. पण हांगासर आमी पुलिशेक कळयलें आनी दोगांक धरले आनी पुलिशेच्या ताब्यान दिले. बाकीच्या 10 जाण गेले 12 लोक आसले भितरले आनी तो स्वता येवन तांकां कामगारांक घेवन गेलो. आनी मागीर 2 पुलीस प्रोटेक्शन म्हणजे हांगा दवरले कितें सामान बी व्हरात म्हणून 4 पासून पुलीस आसले हांगासर. तेंच्यांनी तो परत येयलो हें कायली काडपाक. त्या जाल्यार पुलिशेन भितर वचोंक नाका साहेबाक सांगताले आनी भितर उडयताले सांग. सकाळी येयले म्हणजे मागीर पुलीस मातशें तुमी हांगा कंट्रोल करा मातशें रावा. आमी हांगासर सगळे रावले हांगासर म्हणून आतां सकाळ पासून आमी हांगासर आसले. म्हणून तो परत 2 फावटी येयलो पूण दादाय गेली काडूंक वयतलो म्हणून आमी म्हटलें कसो काडटा तो पळयता. कुत्र्या काडलेलो वांगडा व्हडल्या आनी अशें हेज्या पयलीं सुद्दां खूब फावटी आमी कंप्लेनी दिल्या हांगासर हांगा बिचोले पुलीस स्टेशनाक सगळ्या हाका कलेक्टर सगळ्यांक दिल्ले हांव कंप्लेनी पूण कांय एक्शन घेवंक ना. व्हडलेशें हें घेवंक ना. आनी तो इतको बेफील जाला की कोणाकूच सगळ्यांक म्हणजे आपूण सगळो बोल्सान बसला म्हणून दिसता ही रेंव हाडली पळय तेणें ही रेंव कशी हाडली म्हणून जाल्यार तूं कितें करता तें करा रे मला आमी सगळें वयर पासून घड आहा मला तूं कितें करता तें करा म्हणून राती आमी हांगा पाळत दवरून रावले. राती 10 सुमार व्हडे गेले ते 12:30 येयले म्हणून आपण रेंव नासली भितर आनी तेणीन सायडीच्याच घरान आपल्या सायडी बिगर गोमन तेगे दवरले 4-5 दीस जाले म्हणजे आनी तेंचे संडासाची हेजी वेवस्था कांयच ना. सामके बोवाळ करता पिवन बीन ते. पण आमी कंप्लेंट दिल्ली आहा आयज दिवपाची आसली कंप्लेंट आतां बरयल्या कंप्लेंट दिताले पूण अशें जालां म्हणून सामको हें करता बेफिकीर. निमाणे कडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मये गांवचो स्थलांतरीत मालमत्तेचो प्रस्न सुटावो करपाक येता त्या 19 डिसेंबरा आदी निर्णय मुखेलमंत्र्यान सभाघरात दिल्या माहिती. वास्को रेल्वे पुलिसांनी वास्को पुलिसाच्या मजतीन दिल्ली सावन गोंयांत येवपी रेल्वेच्या केल्ल्या तपासणेत देसी बनावटीची पिस्तूल जप्त केले. आणि येता त्या डिसेंबर 2014 मेरेन गोंयांत 24 तास उदकाचो पुरवठो जातलो भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर. तर इतल्यान गोंयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावा आरडेक्स गोवा.
देव बरें करूं.